गुड मॉर्निंग आयच्यो फॅमिली. आय होप तुम सगळी बरें आहाय आनी आमी बरें आहाय एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सो आतां टायम जालो हा 11:30 मॉर्निंग आनी जे ब्रेकफास्ट बीन जालो म्हगेलो बेगीन जालो. सो ब्रेकफास्ट हांवें पोहा केलोले वेजिटेबल पोहा आनी आतां ऐसे बाबा आतां फीड केलो तेगे फ्रुट्स खावयले तेका आनी तेका आतां न्हिदयलो फ्रुट्स हेल्मेट मातशें कोत न्हिद तो मागीर म्हणून तूं लंच करपाचें तेगे रेडी लंच स्टार्ट केलें तेका आतां ह्या दिसांनी. सो कॅरट आनी आयज बीटरूट घालपाचें चिंतलां. इल्लोसो घालतलें, चड घालपाना कॅरट आनी बीटरूट. आनी ह्या दिसान पयर 3-4 दिसांनी एक पम्पकीन खावयल्लो कित्याक तें मातशें रिएक्शन बी जाता जाल्यार डॉक्टरान चंय म्हणून जाता तशें करून लायक फर्स्ट तूं कितें इंट्रोड्यूस करता जाल्यार फूड. सो तेका एक पम्पकीन खावयल्लो. कॅरट म्हणटा हांवें लास्ट टायम खावयलोचय. सो तितून आतां इल्लोसो बीटरूट घालतलें. तो जाल्यार तेगेलो लंच आतां करतलें रेडी करतलें मागीर बाय 12:30 म्हणून तेका फीट करता मागीर. आनी आतां सद्या तो न्हिदलो कडेन म्हगे काम करून घालता आनी हांवें तुमकां सांगलो हांवें बांगडे खावूं न्हय म्हणून 1:30 आसताले. सो फायनली आयज हांव बांगडे खातलें आनी आयज सकाळीं दाडान हाडलेलें म्हाका बरें फ्रेश म्हळ्यार हाय ओके थिंगसान हाडलें तेणें बेनावलें म्हगेलो कडेन थिंगसान घेवन येयलो तो आनी रिशाद वांगडा करता. त्या रेशाद वांगडा करपा आतां पयलीं म्हाका रेशाद मसाला वांटोवपाचो ओके आनी रायस म्हणटा तो दवरला करपा हितून ऑलमोस्ट सपायल तो. आनी बांगड्या कोड करतलें कित्याक काल हांवें आळ्यान वांटलो आहलोलें. सो तें पावता म्हाका आयज खातीर तें करता बांगड्या कोडी आनी भाजी चोयता टिटकी मिटकी आहा आनी कॉलीफ्लावर आहा चोयता खंयचे करता तें दाखय तुमकां रेशाद मसाला करता. एक्चुली हांवें केन्ना केलो ना रेशाद मसाला. थिंग केपें तुमगे सस्में करताली मामान करताली. सो आतां आनी हांवें खावंकूय बी न्हय न्हू बांगडे. सो आयज फायनली बांगडे खातलें आनी मागीर तुमकां आतां वयता रांदून गेलो हांचे भोंवतो म्हणजे फटाफट ओके. सो दाखय तुमकां. सो फ्रेंड्स हांचे रेशाद मसाला करपा मसाला सगळो काडलो आनी तुमकां दाखयता कित काडलो. कांदो तो हांवें पयलीं फ्राय करून घेयला. हरशीं जाल्यार हितून घालताय न्हू आय मीन रान्नी घालताय न्हू च्याकू. सो हांवें तो कांद्याची फ्राय करून घेयला. कश्मीरी चिली आनी मीठ मोठें आहा बारीक मीठ काबार जालो हांवें अजून हाडलो ना आनी साकर जिंजर गार्लीक आनी क्लोव्स आनी हेचें जिरा आनी आमसाण आनी हल्दी पावडर आनी ही विनेगर हें काडला. इल्लो म्हगे दाडान केलोली घरा कडेन. सो ती यूज करता तेका हाडपा लायली म्हाका नासलो म्हूण आनी हांव आतां तो मिक्सरान घालून वाडटा पयलीं आनी आतां वाडटा आनी मागीर बाबागेर करपा जाता ओके. सो फ्रेंड्स हेचो म्हगेलो मसाला रेडी जालो आनी हांवें तो कंटेनरान घायलो समजा काडून आनी हांवें कितें म्हणटाय तें मातशें हें जालो मोटेलो उरलो कित्याक न्हू म्हगे जार आहा न्हू हेजें मिक्सराचें तें चड बारीक आहा. सो हांवें तो 2 फाटी करून वाटला आनी तितून बारीक जालोलो ना आसतो ओके. आनी हेचे कोडीची तयारी केली हांवें सगळें हाडून ग्रीन चिली आनी ऑनियन टोमॅटो बेश्टे काडले कट करून आनी तेफळां नाय आमचे कडेन तेफळां घालले आनी बरो जातालो तो मसाला. हांवें न्हू म्हाका कितको कळटा ते भशेन केला तो मसाला आनी मामा एक्चुली कोण दाट म्हणटाली जाय जाल्यार हांवें न्हू म्हाका जाते भशेन केला आय मीन म्हाका कळटे भशेन केला मसाला. मामा एक्चुली म्हाका दाट म्हणटाली कोण बाबाचे कितको किलाचे घालता तो उठलो तो आतां ती आपूण दाट म्हणटालें हांवें म्हणलें नाका आसो हांव कोता म्हण सांगिल्लें. सदां डिपेंड रावल म्हूण जायना न्हू कित्याक म्हाकाय करपा जाय आनी शिकपाकूय जाय कितें न्यू. सो ताका लागून हांवें म्हणलें चल हांव कोतो म्हूण म्हाका कळटा ते भशेन आनी हांवें तो केला ओके. आनी कोडीची तयारी केलो हा कोड दवरता आनी बाबागेलें जालें कॅरट आनी तें हें करता तें केल्लें ब्लेंड करता आनी ताका फीड करता पयलें 12:30 जालीं. सो तेगे टायम दवरलो हांवें 12:30 सारको. ताका हांव बाय बिटवीन 12 to 12:30 म्हणल्यार तेगे लंच जावपाचो. सो आतां तेगे पयलीं करता आनी मागीर मुगे रांदपा आमगे खातीर मागीर म्हणटा सुसेगाद जेवपाचें. सो तेगे पयलीं करता ओके. सो फ्रेंड्स बाबा फीड बीन कोन्न जालोलें हेदोळ आनी ताका सगळें पुसून चेंज बीन करून ताका न्हिदयला आतां. तेगे चेअरांची फाटल्यान थिंगा आहा कलो वास पिकून जाता आनी आतां 1:30 जालें. सो मुगेली भाजी जाली आनी मुगेलो बेड लक
नुस्त्या फ्राय करपाक वयता म्हळ्यार लायटू गेली मगे न्हू गॅस काबार जालो हा सो तो बूक केलोलो येयलो ना आजून काल काबार जालो पयर काबार जालो तो सो हे 2 दीस हांव हेजेरूच कोतालें ती लायटीचे घालपाक ती कितें म्हणटाय तेका हॉट प्लेट तेजेरूच कोता हांव सो आतां ती लायट गेलो हा आजून येयलो ना शिताली 5 मिनटां जाली सो मगे फ्राय करपाचें उरलां तें केलें म्हणटकच मागीर म्हणटो जालें मगेर मागीर जेवपाचें आनी बाबाय जालें तें खावपाक मातशें टायम लागलो म्हाका आनी हांव तेका फोर्सफुली खावोवपाक वचना कित्याक डॉक्टरान सांगलां फोर्सफुली खावूंक नाका म्हण ताका तेगे न्हू फूड चोय तें एन्जॉय करपा दी म्हण सो हांव कितें कोत्ता ताका तो न्हू हात बी घालता आपल्यागे हितून पयलीं ताका खावयता आनी मागीर तितलो टायम मागीर तो मागीर आपल्यागे तें जेवण इन हेडा जेवण हेड म्हळ्यार कितें हात घालता आनी तोंडाक घालता आपल्या सो तो शिकता तें आपल्या गेलो सो ताका लागून हांव बीन कांय करना ताका मेस जाता जाल्यार जावं दिया म्हण हांव मागीर क्लीन कोतोलें म्हण हांव मागीर ताका कितें करपाक आयज सगळें मेस करप तशें पावके तोंडाक आनी कॅरटांनी आयज हें घायलो न्हू ताका सो ती हायली तेणें बरी करून हायली आनी उरलो तिकेन हेण मागीर भुरग्यां न्हू फोर्सफुली खावयली जाल्यार ती मागीर फ्युचर लायक मातसो व्हड जाता जाता न्हू तांकां बेजार येता जेवपा बीन कितें अशें करून करपाक सो ताका लागून तेंगे तो टायम आसता एन्जॉय करपाचो तेंगे जेवण ती फील कोताय तशें करून नासता न्हू सो हांवें रेडूय केलो ना डॉक्टरा लास्ट टायम म्हाका डॉक्टरान सगळें सांगलेलें A to Z बाबागे अशें करून भुरग्यांक कितें करून अशें करून हें करपाक जाय तें फोर्स करप ना तें सगळें सांगलें तेणें ओके सो या आनी आतां हांव आतां रावता लायट केन्ना लायट केन्ना येतली आनी हांव नुस्त्या फ्राय करतलें आनी हांव जेवता म्हण आहा कोडी बी जाली किटकी मिटकी भाजी केल्या सो तुमकां आतां हांव सोमतें मागीर मेळटलें इवनिंग ओके बाय